Media brothers, media family. Present with me is Vice President of Goa Pradesh Youth Congress, Mr. Vaishnav Pednekar, North Goa District President Ronaldo Rosario, Youth Congress member Dipesh, GPCC committee member South Goa District Peter Fernandez, and all our Youth Congress members. Manish, thank you all for coming. Today I am going to talk and express my grievance to the youth of our state, of our country. The reason being is the future of our country and of our state lies in the hands of young men and women of this land. So whatever we want to say, we have to say it to the youth and through the youth. Today we are gathered here to talk about the anti-youth budget that few days back we heard, and also about the inhuman treatment to hundreds of Indians who were deported back to India. Now the problem of unemployment has been a big question from quite some time in India. Sadly, the current government has failed to address this issue and curb the unemployment. Our Prime Minister, Honorable Prime Minister, came with a wonderful concept called Make in India, and it was a good concept, a good try to curb the unemployment. But I would sadly again say that this idea or this attempt failed. The reason is, I'll tell you. We all have our phones here present, and it says Make in India. Though it says Make in India, this is not manufactured in India. All the parts are assembled in India. So when we go to assemble these in India, we need to buy these products, these parts which are produced in China. So when we buy these products, we pay taxes to China, and through that, somewhere back in China, a youngster gets his or her salary. Now the GDP of manufacturing production dropped from 15.6% approximately from 2000. वन डेकेड जे भाजपा सरकार गोंयान येयल्ल्या वन डेकेडान एका वर्साक समज 10,000 समज भुरगे धरले ग्रॅज्युएट जाल्यार एका डेकेडा भितर 1 लाख जाल्ले आसा. खंय तरी आयज तुमी पळोवंक शकता पोस्ट ग्रॅज्युएट 10,000 आनी ग्रॅज्युएट 30,000 आनी 10th आनी 12th तेंची संख्या भरपूर आसतली. आनी आयज अहें आसून तुमी पळोवंक शकता भुरगे बेकार आहा. तुमी तुमचो इलेक्ट्रॉनिक मिडियाचो रिपोर्ट आसा, सरकाराचे आंकडे आसा की बाबा अनएम्प्लॉयमेंट गोंयान वाडलेलो आसा आनी खंय तरी आमचे भुरगे आसा पळय ते बेकार आसा. आनी तुमी पळोवंक शकता व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट येता. मोपा एअरपोर्टा आहले कोल मायनींग येवपाची आहा. फाटल्या दिसांनी दवडेकरांचो स्टेटमेंट आहलो की गोंयांक आनी एक एअरपोर्टाची गरज आसा काणकोण म्हणून. जाल्यार ते कारवारच्या लोकांक जॉब दिवंक सोदता, हेवटेन महाराष्ट्राच्या लोकांक जॉब दिवंक सोदता काय कितें. आनी तुमी आयज पळोवंक शकता आयुष हॉस्पिटल जाल्यार व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट येयल्या पळय तितून हाय लेवलाचे पोस्ट आहा पळय सगळे भायल्या लोकांक दिले गेले वयता. हांव कोणाक क्रिटिसायज करिना, मात सांगूंक सोदता की फाल्यां हेंच्यांनी भुरग्यांनी सांगलां पळय तशें कोणा कडेन हें आसा नॉलेज आसा, कोण ग्रॅज्युएट आहा मात तेजे कडेन एक्सपिरियन्स ना. सो तुमचे व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट येवपाचे आहा. आमची जमीन वयता, आमचें उदीक काबार जाता, आमचें कितें कांयच प्लॅनिंग ना. आमचो पोटाचो हिस्सो काडून तुमी तांकां दिता भायल्या लोकांक. ते भायले लोक येवन हांगा जॉब घेता ते सुशेगाद आहा. आनी तुमी पळोवंक शकता आमचे जॉब तांकां दिल्ले गेल्ले वयता. जाल्यार तुमकां खबर आसा की इतले इन्फ्रास्ट्रक्चर वाडपाचें आहा. जाल्यार आमचे भुरगे आतां यूथ जे पास आवट जाता, तुमी खंय तरी बिल्डिंग्यो घालून जे इव्हेंट मॅनेजमेंट करता पळय थंय करोडांचे पयशे वेस्ट करता पळय, ते स्कील डेव्हलपमेंट कोर्सीस घालपाक जाय. आमच्या भुरग्यांक ट्रेन करपाक जाय की बाबा जे करून तांकां फुडें जॉब फॅसिलिटी जातली. आयज आमचे भुरगे शिकून भायर लंडन गेले वयता, दुबय गेले वयता आनी मागीर तांकां म्हणटा थंय रावन तुमकां गोंयच्या बद्दल उलोवपाक रायट ना. हेच आमदार सांगता आनी हेच आमदार तांकां म्हणटा भायले तुमी हे ते तुमी लंडन रावन कमेंट मारूं नाका. अरे आयज तुमी तांकां जॉब दिवंक हांगार तुमी दिल्ले जाल्यार ते भायर वयचे नासले न्हू. तुमी हांगारूच तांकां जॉब फॅसिलिटी दिल्ले जाल्यार ते आपले फॅमिलीक सोडून वयचे नासले.
जाल्यार इतले प्रकरण जाता. आयज म्हाका दिसता खंय तरी आमचे बहुजन समाज निग्लेक्ट केलो वयता. हांव एक बहुजन समाजाचो. जेन्ना राजकारण येता, इलेक्शनां येता, वोट बँक पॉलिटिक्स जाता तेन्ना बहुजन समाज म्हणटा ते तुमकांय खबर आसतलो. 6 टायम तो MP निवडून येयला, तो मागीर 5 वर्सां बिळान वयता आनी तो तुमच्या रिपोर्टा प्रमाणे मिडियाचेर ताणें ब्रिफिंगाचेर पळयल्लें की देवळांनी तो वयता आपूण निवडून येवंक जाय म्हणून, आनी मागीर तो निवडून येयल्या उपरांत देवळांनी सुद्दां वचना आंगवणी फारीक करपाक अशें आसा. आनी तो भायरूय सरना. तेन्ना बहुजन समाज आसा पळय तो आयज समाज उरला पळय तो राजकारणा पुरतीच उरला काय हेजेर म्हाका क्वेश्चन मार्क वयता. आयज आमचे बहुजन समाजाचे 7,000 सुमार भुरगे ग्रॅज्युएट जाल्लेले आसा. म्हाका दिसना समाज आमचो आनी उरला कसो. आनी हेजेर हे पळय राजकारणूच करीत आसा. मात आमचे ते बहुजन समाजाची वोट बँक आसा आनी व्हडले सरकार भाशणां करता की बाबा बहुजन समाजाक आमी अशें करता, आमचो बहुजन समाजाचो मनीस. मात म्हाका दिसना समाज उरला कसो. आनी आयज भुरग्यांची दिशाभूल केल्ली वयता, महिलांक हे केलें वयता, मिसगायड केलें वयता. आनी तेजेर हांव इतलेंच सांगूंक सोदता की आमचे हे यूथ आसा पळय तांकां खंय तरी आमचे CM सरान तांकां जॉब दिवचे, नाल्यार ते रस्त्यार येतले. फाल्यां मागीर कितें सुवेवस्था बिगडली जाल्यार आमी खबरीकात आसचे ना. तशेंच तुमी पळयलें आसतलें भुरगे कितें टॅक्सी चलयता काय आनी कसलो धंदो करता, थंय सुद्दां तो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर तांकां सतयता म्हणून सेल्फ बिजनस करता ते.